संपूर्ण गोंया भितर रेकॉर्ड करपी एकमेव उमेदवार, एकमेव आमदार बा विजय सरदेसाय, जाणे फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सीतले 11चे 11 उमेदवार निवडून हाडले. कोणा जमलो ना, मुख्यमंत्र्या जमलो ना, आदल्या मुख्यमंत्र्या जमलो ना, बाकीच्या मंत्र्यांक जमलो ना, पूण अपोजिशना आशिल्ल्या विजयान फातोर्डा फॉरवर्डाचे 11चे 11 उमेदवार फ्रॉम वॉर्ड नंबर 1 टू वॉर्ड नंबर 11 व्हडले व्हडले रथी महारथी उडयले. सगळे जाण म्हणटाले दवरले जाल्यार विजय तुगेले 2 येतले रे, तुगे 3 येतले रे, तुगे 4 येतले रे. इलेक्शना 8 दीस असं म्हळ्यार 4 दीस असं म्हळ्यार 7 वयर विजयाली वचत ना. पूण ज्या दीस रिजल्ट आयलो त्या दीस कळ्ळें की पावर बिहायंड द नेम विजय सरदेसाय. ताज्या कामाचो पावर लोकांक कळ्ळो आणि ताका लागून विजयाले 11चे 11 उमेदवार ह्या फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सीतले निवडून आयले. ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीतले निवडून आयले. आणि त्याच प्रमाणे ह्या खेपेकूय बी हांव मागता, ह्या खेपेकूय बी नवे उमेदवार आसात. कांय कडेन नवे उमेदवार आसात, 1-2-3 कडेन पयलींचे उमेदवार आसात. पूण ह्या खेपेकूय बी हांव मागता की लोकांनी तसोच रिस्पॉन्स दिवचो आणि हे फातोर्डा फॉरवर्डाचे उमेदवार निवडून हाडचे. आणि फातोर्डा फॉरवर्डाचे उमेदवार निवडून हाडपा खातीर हे कितें आसा, देर इज अ वर्क. आमी तुमचे कडेन मतं मागपा आयलात ते उगीच भाशणां मारून मतं मागपा आयलात. आमी गेल्ल्या 5 वर्साक आमच्या कावन्सिलान आणि आमच्या आमदारान जे काम फातोर्डा मतदारसंघा भितर केला, मडगांव म्युनिसिपालिटी भितर केला, ताज्या आदाराचेर आमी आज मतं मागपा तुमचे कडेन आयलात. खूब जाण प्लेयर आसा हांगा. एक आमचे पॅनल आसा, त्याच बरोबर बीजेपी बॅक्ड पॅनल आसा. बीजेपीचे पॅनल तांच्या पॅनलाचे उमेदवार दवरलात. हे 2 पॅनला मदीं फायट आसा. पूण अशे बाकीचे 1-2-3 जाण 4-5 जाण अशे सदांचे प्लेयर आसात. एक लक्षात दवरात, हे प्लेयर आयलात ते फक्त मतां इबाडपा खातीर. हाका 4 पडली, ताका 10 पडली, ताका 12 पडली आणि हेच करून वितोरिना उपसकून करपा खातीर, वितोरिनाक समावत तर वितोरिना पडपाची मतां स्प्लिट करपा खातीर कांय उमेदवार हांगा उबी जाल्ले आसात. आनी ताका लागून मागता तुमी चतूर जायात. जर तुमचे जर मत जर स्प्लिट जाली जर जायत, घरा भितर 4 मतां, 2 वितोरिना घाल्या, 2 आनी कोणा घाल्या ना, हे अशें जर केलें जर जायत, दॅट मिन्स यू आर गिविंग चान्स टू अदर्स. हे अशें चलपाचें ना. सगळी तुमच्या घरांतली सगळीं मतां जेन्ना वितोरिना पडटली तेन्नाच वितोरीन निवडून येतलो. आनी म्हाका खात्री आसा बाब वितोरीन गेल्ले खेपे बी वेंचणुकेक उबो राविल्लो आनी वितोरिनान सबस्टेन्शियल नंबर ऑफ वोट्स ह्या वॉर्डा भितर घेतिल्ली. सो वितोरिनाचो स्वताचो पाठिंबो आणि त्याच बरोबर बाब ग्लेन, गोवा फॉरवर्ड, फातोर्डा फॉरवर्ड आणि हे सगळे जे आसा पळय तातूंतल्यान बाब वितोरीन मुखार वतलो हातूंत भितर मातूय म्हाका दुबाव ना. आणि हे कावन्सील फातोर्डा फॉरवर्डा कडेन म्हळ्यारच गोवा फॉरवर्डा कडेन आसप चड गरजेचें. भावांनो आनी भयणीनो, एक लक्षात दवरात, गेल्ल्या ज्या बाकी कडेन जेन्ना निवडणूक जाली बाकीच्या कावन्सिलां भितर बीजेपीन बोवाळ मारलो. आमगेले सगळ्याचे सगळे आयले. काणकोणा 12चे 12 आयले. अरे काणकोणा 12चे 12 आयले जाल्यार प्रेसिडेंटा इलेक्शना वोटींग कित्याक जालें? 12चे 12 म्हळ्यार अनअपोज येवपा आयली. तुमगेले जर 12चे 12 जाणांनी वचून चीफ मिनिस्टरा म्हऱ्या फोटो काडलो, 12 आमी बीजेपीचे म्हण. आणि जेन्ना प्रेसिडेंटीचें इलेक्शन जालें तेन्ना 2 गट, 7 एक बाजून, 5 एक बाजून. कुडचड्यारूय बी तशें जालें. कुडचड्यार मिनिस्टर म्हणटालो सगळे आपले आले म्हण, लास्टाक वतोच निवडून आयलो प्रेसिडेंट म्हण. घेवन गेलो इतली जाणांक, एक तेन्ना प्रेसिडेंट दुसरो जालो. भावांनो आनी भयणीनो, आज राजकारण गोंयचे इतल्या ह्या भारतीय जनता पक्षान इतल्या खालच्या थरार व्हेला, इतल्या नीच पातळीचेर व्हेला की सांखळी भितर मुख्यमंत्र्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर ज्या नगरपालिके भितर एक कावन्सिलर भायर पडलो फाटल्या कांय दिसां भितर आनी ताजी वेंचणूक पयरच्या वेंचणुके बरोबर जाली तेन्ना आमशेकार म्हणून तो निवडून आयलो. 7 जाण जाले काँग्रेस बॅक्ड पॅनलाचे, ऑपोजिशनाचे. केन्ना नोटीस दिल्ली सांखळी म्युनिसिपालिटीन वोटींग घेया म्हण, नो कॉन्फिडन्साचेर. 2 म्हयने काडले ह्या सरकारान ताजेर वोटींग घेवपाक. आनी जेन्ना काल वोटींग जावपाचें तेन्ना राया पार्सेकर म्हणटा त्या कावन्सिलराक डिस्क्वॉलिफाय करपा खातीर 3दा नोटीस धाडल्यो. 2 खेपे हायकोर्टान भायर मारली नोटीस आनी तिसरे खेपेक ताजेर फॉर्जरी केस घातली. पूण सेशन्स कोर्ट मुखार पावले आनी तेन्नाय बी उडयली. म्हळ्यार हे सरकार खंयच्याय परिस्थिती भितर कावन्सील आपल्या कडेन दवरपा खातीर खंयच्याय लेवलाचेर वता. ते काय लागला, साम दाम दंड भेद खंयच्याय प्रवृत्तीन खंयच्याय परिस्थितीक कावन्सील तांकां आपल्या हातांत जाय. पूण काल
न्यायालय कोर्ट हे जागे आशिल्ले. ताणी सांगलें राया पार्सेकार डिस्क्वॉलिफाय जायना, कायद्यान तो जावपाक शकना. मिनिस्टर ताका घरा कडेन आपयता मुर्मुगांव. ताणें सांगलें तो येवपाना, कोर्टान सांगलें पयलें नो कॉन्फिडन्स जावं दी. आनी काल दनपारां 2:30 वरांचेर जेन्ना ते हियरींग आसा, वोटींग आसा, त्या वेळाचेर पुलीस ताका समन्स धाडटा, डिचोलचो पुलीस. तूं तुजेर फॉर्जरी केस आहा, तूं डिचोली पुलीस स्टेशनार यो म्हण. सेशन्स कोर्टान तेय बी आडयलें. राया पार्सेकार वोटिंगा पावलो. आनी काल मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे जे कावन्सील आशिल्लें ते काल घो जालें. सो एक धक्को ह्या निवडणुकेच्या पयलेच ह्या भारतीय जनता पक्षाक आनी मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळा. हांव मागता तुमचे कडेन एका धक्क्यार धक्के दिवपाक ही सुरवात. हे मडगांव नगरपालिकेची निवडणूक जावं ह्या 5 म्युनिसिपालिटी भितर मडगांव, केपें, म्हापसा, हांगा सांगे ही हांगा जे निवडणूक जाता आनी मुर्मुगांव ही फक्त सुरवात आसा. ही नांदी. हाचे नंतरचे नाटक मुखार जातलें. आनी ताका लागून त्या नाटकाक रेडी रावपा खातीर आमी सगळ्यांनी आज सावन तयारी करपा जाय. आमची लागणूक जाता की हे भारतीय जनता पक्षाचें सरकार जें आसा ताका उडोवपा खातीर फुडल्या वर्साक, ह्या वर्सा सावन म्युनिसिपालिटी भितर तांकां आमी पयलें उडोवन दाखोवपा जाय. आतां थोडे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते येतले. कशे येतले ते? कोणाक कॉल लेटर आयला, कोणे एप्लिकेशन केला, कित्याक तांगेलें तशें आसता. सारके इलेक्शना टायमाचेर एडवर्टिजमेंट दिवप पेपरां भितर. नर्सीचे 100 जागे, पुलिशे भितर 200-300 जागे, आनी खंयच्या डिपार्टमेंटा भितर आनी जागे, ह्यो सगळ्यो जायराती दिल्यो की आमगेलो बेकार भुरगो एप्लाय करता आनी आमदार, माजी आमदार, बीजेपीचो कोण ऑफिस बेअरर आहा तांचे मान्या वताले सांगता कशाय परिस्थिती आपल्याक काम कर म्हण. होच टायम तांकां मेळटा की तुगेलें काम करता म्हण सांगपाचें आनी तुजे कडच्यान मत घेवपाचें. हे इतले पोस्ट आयला म्हण सांगून जे वता पळय तांकां सगळ्यांक सांगता ते तुगे काम करता, तुगे काम करता, तुगे काम करता, तुगे काम करता. काम कोणालें जावपा ना. 4 वर्स जाले सरकार सांगता जॉब काडटले म्हण. आज आर्ट अँड कल्चराची एक जायरात आयलो पळयात, आयच्या पेपरां भितर पळयात. 2018 भितर अनाउन्स केल्ल्या पोस्टाची एग्जाम, 2018 भितर क्लार्काचे जे पोस्ट अनाउन्स केल्ले आर्ट अँड कल्चर डिपार्टमेंटान, ताजी एग्जाम 24 का 23 तारखे दवरला पडटी का 25 तारखे दवरला. 2 वर्सां पयलीं एग्जामीक फॉर्म भरिल्लो, एका एप्लिकेशन घातिल्लें आनी ताजी एग्जाम आतां 25 तारखे ह्या म्हयन्याच्या. 2 वर्सां पयलीं 2018 केल्ले, 2021 सॉरी, 3 वर्सांनी. सो ही परिस्थिती फक्त लोकांक मातशें हायस दाखोवपाचें, लोकांक मातशें खंय तरी मन वळोवपाचें, लक्ष वळोवपाचें आनी तुमची मतां घेवपाचो एक वेगळो प्लॅन ह्या सरकारान केल्लो आसा. हांव मागता तुमचे लागीं, सगळ्या लागीं, हे सगळ्यो ज्यो ट्रिक्स आसात, ह्यो भारतीय जनता पक्षाच्यो ज्यो ट्रिक्स आसात ताजे पासून तुमी सांबाळ रावात. त्या 15 लाख तुमगेले कोणाल्या अकाउंटाक आयले ना, म्हाका खबर आसा. आयला कोणाल्या अकाउंटाक? 15 लाख आयले काय कितें तुमगे अकाउंटाक? ना कोण ना म्हणना म्हणटा, कोणा सगळे आयले अशें दिसता. आयले 15 लाख? ना 15 लाख आयलो, म्हागेल्याय बी अकाउंटाक आयलो. तेणे 2014 सांगिल्ले 15 लाख येतले म्हण. आनी आतां प्रत्येक वेळ मिटिंगे आयले तो टाटा करत रावता. अशी येवन अशें येता, अशें करता, टाटा करता. सो 15 लाखांक खंय पत्ता ना. ह्या सरकाराची नियत तशी, ह्या सरकाराचें कामच तें की तुका फक्त आश्वासन दिवपाचें. आज 15 लाख दितलो, 20 लाख दितलो. आमचो मतदारसंघाचो आमदार आदले उपमुख्यमंत्री विजय सरदेसाय बाबा आयिल्ले आसा. सगळ्या लागीं मागता ताळी वाजोवन ताचें स्वागत करचें. म्हजो मित्र गोंयकार ह्या संघटनेचो फुडारी बाब विकास भगत आयिल्लो आसा, ताकाय बी हांव येवकार दिता ताचेर. सो ही परिस्थिती आसा सद्याक. सो ताका लागून हांव सगळ्या लागीं सांगता की आमी चतूर रावया, शादूर रावया आनी ह्या खेपेक तुमचो निर्णय पक्को जावपा जाय. गेल्ले खेपेक ज्या प्रमाणे फातोर्डा भितर 11 आयिल्ले, तशे 11चे 11 जर फाटी जर दिली आमी विजयाच्या हाताक, जाल्यार फातोर्डेची डेव्हलपमेंट आनी फास्ट जातली. हातूंत भितर कांय दुबाव ना. फातोर्डे खातीर जावं मडगांवा खातीर कितें प्लॅन आसा तो विजय तुमकां सांगतलो. पूण हांव मागता तुमचे कडेन चतूर रावपाक आनी अशें तशें कांय हें ना, हांगा थंय कांय चकचित्त भितर विचलीत जावपा दिनाका. कॉन्सन्ट्रेट करात बॉल आनी वितोरीन. आयच्या ह्या शुभ समयाचेर म्हाका सांगपाक तुमकां खोस भोगता की भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आज गोवा फॉरवर्ड पक्षा भितर सामील जातात.
हांव मागता बा प्रतीक नाईक जो भारतीय जनता पक्षाचो एक हाडाचो कार्यकर्तो आशिल्लो ताजे लागीं माचेर येवपाक बा प्रतीक नाईक हांव मागता सगळ्या लागीं ताळ्यांनी प्रतिकाक येवकार दिवचो. प्रतीक आज गोवा फॉरवर्ड पक्षा भितर सरता ताजो येवकार दिता हांव आनी प्रतिका लागीं मागता की ताजे बरोबर जे 20-25 भुरगे ह्या पक्षा भितर आतां सरतात फातोर्डा फॉरवर्ड आनी गोवा फॉरवर्डा भितर तांकां ताची नांवां सांगची सगळ्या खातीर. कित्याक ओगीच आमी अनावन्स करनात की प्रतीक येता आनी ताजे बरोबर 20 येता म्हणून. प्रतिभा बरोबर जे येतात तांची नांवां प्रतीक घेतो. हांव मागता प्रतिका मार्याक बाब उमेरता येयल्लो आसा. मागता ताणें माचेर आपली बसका घेवची. हांव बा प्रतीक एक 2 मिनटां उलयतलो आनी ताजे नंतर बा विजय सरदेसाय उलयतलो कित्याक आमकां मिटींग बंद करपाक जाय रोखडीच. हांव मागता प्रतिका लागीं की आपलें उलोवप करपाक. बा प्रतीक. Good evening, everyone. Sorry, Good evening, everyone. Thank you for coming here. आयज आमी हिंगा कित्याक एकठांय जालो तुमकां खबर आहा. आमी आतां इतलीं वर्सां आमी BJP वोट दीत आयला आमच्या वाड्या वयर सगळे जाणां खबर आहा. आनी इतलीं वर्सान डेव्हलपमेंट जाला ती पळयला तुमी कांयच जावना. आनी तुमकां पळयला फातोर्डा सारके कितले हे ब्युटिफूल जालें तें विजय सरान केलां आमचें. सो त्या डेव्हलपमेंटा लागून आमी आतां विजय सराक सपोर्ट करपा जाय. आमच्या वाड्यावर सुद्दां डेव्हलपमेंट जावपा जाय. सो तेका लागून हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता आमचो भितोरीन बाब आसा तेका वोट करपा जाय. सो दॅट हा वाडो आमचो आहा तो मडसाय तोय फॉवर्ड वचपा जाय. आनी आमचो वाडो सगळे जाण सुरज शिरोडकर मागीर राजेश केबल आनी जया नायक हे सगळे आमगे फॅमिली आसा. थोडे जाणांचे आसा ते कामार गेला. So this all families came together and are all willing to support Vijay Sardesai full on. And everyone in our area, आमचो वाडो आहा पळय सगळे जाण everyone full support दिता खंय Vijay Sardesai. And we have been assured that our area, आमचो वाड्या development जातले म्हूण. So I request Suraj Shirodkar to come on stage. Please. Okay. बेगीन आमी सुरवात इतल्या खातीर करता कित्याक इलेक्शन कमिशनाचे एक गायडलायन्स आहा की 8 वरां मेरेन सगळें आमी सोंपोवंक जाय म्हणून. हे कायदे चड करून लागतात तूं ओपोजिशनान आसतना. चड करून लागतात जेन्ना BJPचे लोक आमकां जॉयन जाता तेन्ना. म्हणून हांगा जे कोण फ्लायींग स्क्वॉड बी तांणी धाडला. आतां एक्चुली खरो तो आमचो हे हॉटेलाचो पात्रांव दुसरे कडेन भोंवता. मिटिंग्यो तांच्योय थंय चालू आहा. आमी तांचेर कंप्लेन घालनात आनीक सगळें द शो गोज ऑन. हांगा आमकां आडावचें न्ही. आनी आमी जे कितें सारांश हांगा तुमकां सांगूंक आयल्या तो तुमकां सांगूंक डिले जावची न्ही म्हणून हांव बेगीन उलयतां. पयलीं म्हणल्यार सगळ्यांक तुमकां खबर आसतलें की 23 तारखेक इलेसांव जे म्युन्सिपाल्टीचें आसा ते हे वॉर्डान OBC खातीर रिजर्व जाल्लें आहा. आमचो पयलो कावन्सिलर आशिल्लो ग्लेन आंध्रा.
ग्लेनाक आमी चूज केल्लो परतो आमी करतले म्हणून. ताजे मागीर हो सीट ओबीसी खातीर रिजर्व जालो. भितोरीन म्हणटा तो एक एस्पिरंट आमचे भितर आशिल्लो, ग्लेन, एलिसन आनी भितोरीन तीग जाणांक आमचे नॉमिनेशन फादर फॉरवर्डाचे मेळचे म्हणून दोगूय ट्राय करतात, तिगूय ट्राय करताले. तातूंत भितोरीन ओबीसी ताजे कडेन कॅटेगरी ते स्टेटस ताच्या आशिल्लें. म्हणटकर ओबीसी जातकर आमी अशें चिंतलें की आमचे भितरूच एक उत्सूक उमेदवार आसा, ताका तिकीट आमी दिवची म्हणून. ताका आमी तिकीट दिली आनी आमी सगळे एकवटान घेवन भोवंक लागले. पयलीं हांव देव बरें करूंक म्हणूंक सोदतां ग्लेनाक, कित्याक ग्लेनान एकवट दाखयलो. जो एकवट आज हांगा NGO आयिल्ले आहा, गोंयकार एक पावल एकचाराचें म्हणून. सगळ्या गोंयकारांनी एक पावल एकचाराचें मारपाची गरज आहा आनी एकचाराचें जर पावल मारतले जाल्यार एकवट हो चड गरजेचो. आनी हो एकवट जर जातलो जाल्यार मतां फोडून तिसऱ्याच मनशाक निवडून दिवंक जायना. म्हणून आमकां NGO सपोर्ट करतात. म्हणून आमकां ग्लेनान म्हणलां की आमी सगळे एक जावचे, आपूण मदीं रावन दोशी घालचो ना, दुसरे कडेन रावन हांगा मतां फोडचो ना. म्हणून सगळे भितोरिना बरोबर रावतले अशें म्हणून आमी एक डिसिजन घेतलें. आतां हें डिसिजन घेतकर एक लेटर सर्क्युलेट जावपाक लागलें की भितोरिनाचो रिकॉर्ड असो आहा, भितोरिनाचे भावाचें रेस्टॉरंट थंय आहा, तसलीं रेस्टॉरंटां आनी खूब जातलीं. हांगा जे आमचे प्रतिश्ठीत नागरीक जे आसात आनी हो वॉर्ड एक हेरिटेज वॉर्ड, जे वॉर्डा खातीर आमी कांयच कमी केलें ना. हेरिटेज एरियेन हांवें कांयच कमी केलें ना. हें म्हाका दिसता ग्लेनान भाशणान आपलें सांगलां आसतलें, सांगूं ना जाल्यार हांव सांगता आतां. आमी कांयच कमी करूंक ना. गोंयांत एकूच हेरिटेज फेस्टिवल म्हणून जालें तें हे वॉर्डान जालें. आनी हे वॉर्डान जर हीच प्रतिश्ठा मेळूंक जाय आनी ज्याचे खातीर आमचो सूरज आनी प्रतीक जे जॉयन जाल्यात की तांचे वाठारान दुर्लक्ष जाल्लें, तांचे वाठारान डेव्हलपमेंट आनी सिवीक एमेनिटीज मेळूंक जाय, त्यो जर सगळ्यो जातल्यो जाल्यार भितोरीन निवडून येवंक जाय. भितोरीन कित्याक निवडून येवंक जाय? कित्याक आमी सगळे एक जावन, हांव हांगा दिगंबर कामत मडगांवान अशें आमी सगळे एक जावन आमी फुडें सरल्यात BJPक भायर उडोवपाक. BJP म्हणटी आज जाल्यार कोळशाची पार्टी, BJP म्हळ्यार आज जाल्यार गांजाची पार्टी. गांजा लिगलायज करचो, भात हे तांदूळ सोडून गांजा रोयचो, हे BJPचें कितें तें आमचें संपूर्ण कितें स्वयंपूर्ण गोंय ही आमच्या मुखेलमंत्र्याची आयडिया. ही हांवें बोवाळ करून बंद केली. कोळसो तांचो धंदो जाल्लो आहा. कोळशा खातीर लोकांचे पुलमांव फ्राक जातात, कोविडान लोक मरतात भास्को, पूण म्युन्सिपाल्टीचो मिनिस्टर आपलो हो धंदो म्हणटा कोळसो व्हरून पसरोवपाचो म्हणून. ताजो तो तांणी सुपारी घेतिल्ली आहा. इंडोनेशियाचो जाल्यार ऑस्ट्रेलियाचो कोळसो जो येता तो काडून जिंडालाक आनी अडानीक व्हरून पावोवपाचो कर्नाटकान, ही ह्या सरकारान सुपारी घेतिल्ली आहा. ह्या पावलान कोविडाचें सिच्युएशन वायट जालां. सेकंड वेव कोविडाची आयिल्ली आहा. सेकंड वेव कोविडाची आयल्या म्हणटकर खूब जाण लोक भिल्या. आमचे आदले कावन्सिलर आनी आदले चेअरपर्सन एलिन कुलास, मागीर आमचो जुजे मारी मिरा, ते असे खूब बरे लोक हांगा येवंक सोदताले सांगूंक की एकवट गरजेचो म्हणून. आतां हो एकवट गरजेचो इतल्या खातीर आनीक हांव एक म्हजी पर्सनल गॅरंटी दिवंक सोदतां की फाल्यां भितोरीन जिखलो जाल्यार भितोरिनाक माथ्यार मारचें ना. भितोरीन आतां आमी कावन्सिलर करतात पूण म्हजें पॅनल हांगा जिखून येतलें. गेले खेपे आमचे पॅनल आयिल्ले. आमचे पॅनल जेन्ना येता ताची रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हजी आसता. कावन्सिलराचें काम कावन्सिलरान केलें ना म्हणून हांव फाटल्यान धांवचो ना. म्हाका तुमची परती मतां जाय. म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन जावन एसेंब्लीचें इलेक्शन येवपाचें आहा. आमकां दिसता हो पिक्चराचो ट्रेलर म्हणून. पिक्चराचो ट्रेलर जर बरो जालो जाल्यार पिक्चर हिट जाता. पिक्चर खंयचें हिट जावपाक जाय की एक गोंयकारवादी सरकार आमी हाडटले जे सर्वसामान्य मनशाक, बहुजन समाजाक, जे गोंयची हेरिटेज राखपाक, जे गोंयचे सैम राखपाक, जे गोंयचे आमचे जे कितें गोंयकारपण आहा हें राखपाक सरकार आसूंक जाय. दिल्लीवाल्यांची सारकी चमचागिरी करून जो एक सिलेक्टेड मुख्यमंत्री फक्त वयल्यान ताका ऑर्डर दिता, चल कोळसो हाडटा, MPT कार्ड आनी हाका अडानीक दिता, तो कितेंय करता खुर्ची राखपा खातीर. असलो सरकार आमकां नाका.
जो सरकार सावंतवाडीचे चड चिंतता गोंयकारांचे चिंतना हो सरकार आमकां नाका आनी हो सरकार जर आमी उडयतले आनी एक गोंयकारवादी सरकार हाडटले जाल्यार पयलें पावल म्हणटा तें आमी मडगांव म्युन्सिपालिटींतल्यान करूंक सोदतात सगळ्यांक तुमकां खबर आसतलें की साश्टीकार म्हणटा ते क्रांतिकारी आमचे गोंयचें लिबरेशन तर नाजाल्यार आमचे कोंकणी राजभास करपाचें गैर आसूं नाजाल्यार एसीसायड भायर उडोवपाचें गैर आसूं रिजनल प्लॅन काबार करपाचें गैर आसूं आमी सगळे एकवटान पयलीं गोंयकारांक दिशा दाखयलेली आहा तशी दिशा दाखोवपाक आमी सगळे एक जाल्ले आहा एक जाल्यात आनी दर अशें तशें मायनस आहा भितोरिना खातीर अशें आसूंक शकता कोणाक दिसता की ही हॅज सक्सेसफुली फेल्ड मेनी अटेम्प्ट्स खूबदां भितोरीन पडिल्लो आहा खूब जाणांचें ओपिनियन आसतलें अरे आतां हो येतलो कित्याक येवचो ना हाजे पयलीं अशें आमचे बरोबर कावन्सिलर आशिल्ले लिंडन पेरेरा म्हणून म्हजो एक कावन्सिलर आहा 3दा पडिल्लो आमचे बरोबर आयलो तेन्ना 590 वोटांची लिडीन जिखलो सो अशें केन्ना केन्ना कितें तें नक्षत्र बदलता आनी भितोरिनाचें नक्षत्र बदलूंक शकता बदलतलें अशी म्हाका खात्री आहा तुमकां सगळ्यांक पळोवन आनी हांव तुमकां एक उतर दिवंक सोदतां की भितोरीन जिखतकर ह्या वर्ल्डाचो कॅरेक्टर जो आहा ह्या वर्ल्डाचो हेरिटेज व्हॅल्यू जो आहा तो मातसो पसून हालचो ना आनी गाडे नाजाल्यार आनी रेस्टॉरंटां रस्त्यार येवची ना ही म्हजी गॅरंटी आनी कोणाचेरूच दादागिरी जावची ना जे लोक आमकां मतां मांडना तांचोय सतवणूक जावची ना ही म्हजी गॅरंटी आनी हांवें केल्लें आहा हांवें हाजे पयलीं 10 वर्सां म्हजे बीजेपीचे खूब जाण आसतले म्हजेर अगेन्स्ट उलयल्या मतां मारूंक ना पूण कोणाचीच सतवणूक आमी करूंक ना एक मनीस दामू नायकान दाखोवचो ज्याचे हांवें हॅरेसमेंट केला फक्त एकूच ते चणेकाराचें एक आमी मोडिल्लें तें मोडिल्लें ताजें कारण आहा आनी ताजी लिगॅलिटी नाशिल्ली आनी आज चणेकारूय तो आमचे बरोबर आसूंक शकता कित्याक सगळ्यांक कळिल्लें आहा कितें तें आमी कोणाचीच सतवणूक करूंक ना 10 वर्सां म्हणजे आतां 10 वर्सां जातलीं 10 वर्सां आमदार म्हणून हांवें कोणाक त्रास दिवंक ना बीजेपीचे एक सपोर्टराक त्रास दिवंक ना आनी भितोरीन जिखलो जाल्यार जे लोक पडटले तांचे आमी त्रास करचे ना पूण जे लोक उबे रावले मतां फोडपाक तांकां आमी एक्सपोज करपाची गरज आहा जॉयंट वेंचर म्हणटा तें फातोर्डान फामाद आहा जॉयंट वेंचर म्हळ्यार कितें की कोळशाचे पार्टी कडेन पयसो आहा मतां फोडपाक ते दुसऱ्याक एका हाका उबो करतात ते उबे रावतात मतां फोडटात आनी तिसरोच मनीस जिखता तिसरो मनीस कोण जिखता हांगा बीजेपीचो कॅन्डिडेट कोण आहा बीजेपीचो कॅन्डिडेट आमचे बरोबर भोंवपी एकलो भुरगो आसा पयलीं म्हजे बरोबर भोंवतालो तो ताजेर एक केस आहा जी केस ताणें एक पुलीस इन्स्पेक्टरा खातीर लाखांनी रुपया कलेक्ट करून ताका हफ्तो म्हणून दिलो ही ताजेर FIR जाल्ली आहा चुकून फाल्यां सरकार बदललो चार्जशीट जाली कोर्टान कोण गेले जाल्यार हो कावन्सिलर निवडून आयला तो कावन्सिलर पसून डिस्क्वॉलिफाय जातलो हें तुमी तकलेन दवरा म्हणटकर चुकून जर कोण नांव कितें वासू जर जिखलो जाल्यार तो डिस्क्वॉलिफाय जावंक शकता हें म्हजें आयका हें कितें आयका हाजे पयलीं अशीच भानगड्यो करून म्युन्सिपालिटीचे इलेक्शन फोटो चिटींग करून बीजेपी इलेक्शन जिखूंक सोदताली आमी कोर्टान गेले हायकोर्टान जिखले आमकां खर्चाक मारपा खातीर ते सुप्रीम कोर्टान गेले आमी सुप्रीम कोर्टान जिखले ह्या मुख्यमंत्र्याक काढतात फोटींग म्हणून सर्टिफिकेट मेळ्ळें सुप्रीम कोर्टाचे सर्टिफिकेट काढतात फोटींग म्हणून मेळप म्हणल्यार गोंयची लज ताणें गोंयचें नाक म्हणून दिल्ली कापून उडयलें असल्या मुखेलमंत्र्याचो उमेदवार हांगा डिस्क्वॉलिफाय जावंक शकता चुकून जिखलो जाल्यार पसून हें तकलेन दवरा आनी हे खंयच्याय पुलीस ऑफिसराक तुमी विचारात खंयच्याय कोर्टाच्या ऑफिसराक विचारात म्हणटकर अशें हांगाची मतां फुटलीं तो कोण जोकी इतले फोडटलो आनी कोण इतले फोडटलो आनी चुकून भितोरीन पडटलो अशें जर कोण सपनां रंगयता जाल्यार ही सपनां आर डे ड्रिम्स ही अशी जावंक शकना आनी जाली जाल्यार हे वर्ल्डाचे उदरगत जी जावंक जाय ती बंद जातली आज सगळ्या कडेन हवा तुमी पळया हवा अशी आसा की फातोर्डा फॉरवर्ड आनी मॉडेल मडगांवाचे मडगांव सिवीक अलायन्स म्हणटा ते इलेक्शन जिखपाचें आहा ही हवा आहा मोदी लोक वोट फोडपाक रावले आसतले आतां JBL म्हणून एक सावंड सिस्टम येता हांवें पयर अनावन्स केल्लो की एक आग्वाद म्हणून आमचे वॉर्ड नंबर 7 ते वाडटाले म्हणून आतां सगळ्या कडेन वाडटात आनी एक इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आहा
जो बीजेपीच्या अगेन्स्ट उभे रावला एक चली ते तोच स्पीकर वाडटा. कळ्ळें तुमकां गणित कितें तें? हांव जर तुमकां अशें धरया की एक हो मोबायल फोन वाडटा, हो धाकटो मोबायल फोन असलो उगीच मेळना, हो हांव वाडटा मत दी म्हणून. बीजेपीची पार्टी तर सगळी हीच वाटूंक लागली. ओपोजीट रावला तोच फोन वाडटा. आतां तो फोन इजी मेळना, तो सारको स्पेशल कॅटेगरीचो फोन. पूण तसो एक JBL म्हणून एक स्पीकर आहा, तो असो बॅगान येता धाकटो, तो बीजेपी वाडटा. सेम ब्रँडाचो स्पीकर इंडिपेंडंटूय वाडटा. पण हाजो अर्थ कितें जालो? धडधडीत ओपन जालें की जॉयंट वेंचर म्हणटा ते बरोबर काम करता. हांगा जी काँग्रेस म्हणून जे टट्टू कोण भोंवतात ते काँग्रेस बीजेपीच्याच ऑफिसांतल्यान भोंवतात. तांचे जे ते तांणी हे पॅम्फलेट केलां घरा घरांनी वाडटा ते दिगंबरा परस हायर क्वॉलिटीचे पॅम्फलेट आहा. अशे खंयच्यान पयशे येता? हे जर कोळशाच्या पक्षाचे पयशे न्ही जाल्यार खंयचे पयशे ते तुमी म्हाका सांगा. हे मनशांक 70 मेंबर करूंक जालें ना काँग्रेसीन. काँग्रेसीन फातोर्डान मेंबरशीप ड्रायव्ह सुरवात केली. 70 मेंबर जाले ना, 69 मेंबर जाल्या खंय. हे सांगता दिगंबरूच. हे म्हाका दिगंबरान सांगिल्लें आहा, हांव ओगीच सांगना. 69 मेंबर जाल्ले लोक आज सोनिया गांधीचो बावडेचो फोटो घालतात, सायडीन दिगंबराचोय घालतात आनी कोणाचो आजयताचो घालतात. आनी लोकांक फटोवपाक बरी व्हडली सामकी टवटवीत जायरात, सारकी चकचकीत जायरात दितात. काँग्रेस म्हणटले खंयची काँग्रेस ही? हे सगळे हांचे RSSची खाकीची चेड्डी घालून हांचे फोटो आहा. एक सुलतान बेलारी म्हणटा जी हेडलेस मर्डर जालो, गोमती थोड्यांनी गोमती मेळीच ना, तातूंत एकलो एक्यूज जाल्लो. ताणें आपलो सोयरो कोण तरी वयर पावलो म्हणून तो सुटलो. असले लोक आहाय हे हांचे हांव 12 बिरेस्तार हातान हांगा नागडे इतल्याच खातीर करता कित्याक फुडें तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळची ना. फुडें आनी थोडे दीस उरिल्ले आहा आनी चड दीस ना. कोविडाचें सिच्युएशन कितें जातलें तें आमकां खबर ना. पूण एक तकलेन दवरा, एक दिसा खातीर मातसो सॅक्रिफायस करा. मत 8 वरांचे पयलीं मारतले अशें विचार करा. आनी हें जर तुमी एक दिसाचो सॅक्रिफायस केलो जाल्यार 5 वर्सां तुमकां आमी एक बरें सुशासन दितले, गूड गव्हर्नन्स दितले. आनी हो हेरिटेज वॉर्ड जो आहा सगळे हेरिटेज वॉर्डान या. फक्त हेरिटेज घरां आसा थंयच न्ही, सर्वसामान्य मनीस जे बहुजन समाजाचे मनीस आज जॉईन जाल्यार तांकां सगळ्यांक न्याय मेळटलो हें हांव तुमकां म्हजो सोपूत दिता. आनी भितोरिनाक माथ्याक मारचे ना. भितोरिनाचे कान धरून ताका आमी जाग्यार हाडूंक शकतात, कान पिळून जाग्यार हाडूंक शकता. हो हक्क म्हाका तितलोच हक्क तुमकांय आसतलो, इतलें हांव तुमकां उतर दिता. आतां हो बोनस टायम तो कोण तो फ्लायंग स्क्वॉड येवन बंद करप म्हणसर तितलो आमी टायमपास करुया. आतां दुसऱ्यो खबऱ्यो उलयता. हे मूळ मुद्दो हांवें तुमकां सांगलो. दुसरी खबर म्हणटा ती अशी, खबर अशी की बीजेपी उरूंक ना. पार्टी भितर डिफरन्स म्हणून आशिल्ली ती आतां डिफरंट पार्टी जाल्ली आहा. पयलीं बीजेपी कितें म्हणटाली की घराणेशाही नाका म्हणून. आतांच्या बीजेपीक पाकली तशी जाय पडटा. थंय तांणी बाबूश मोन्सेरात म्हूण आहा तो रावलो, ताची बायल रावली, ताजो भुरग्याक मेयर केलो. म्हळ्यार आनी कोण ना. हे जे व्हडली सगळ्यात जगांतली व्हडली पार्टी म्हूण सांगतात त्या पार्टी कडेन मनीस ना. एक मंत्र्याच्या चल्याक भायल्यान आयिल्लो मनीस जो काल मेरेन रेपिस्ट म्हणून होच मुखेलमंत्री सांगतालो ताका तांणी मेयर करचो पडलो. आमचो मेयर रेपिस्ट जावचो ना हें हांव तुमकां उतर दितां. आनी केन्नाय चुकून जर अशें कितें केस आसा म्हणून कळ्ळी आनी तो जर मेयर जालो जाल्यार हांव इलेक्शनाक बसचो ना हें तुमकां उतर दितां. अशें कोणाक गुंडांक हाडून वयर बसोवपाची आमची तयारी ना. हे क्रिमिनलायझेशन ऑफ पॉलिटिक्स म्हणटा तें जे गांजा लोक विकूंक सोदतात. हे सांगतात कितें स्वयंपूर्ण गोंय जावपा खातीर तांदूळ रोवपाचें बंद करा आनी गांजा रोया. गांजा रोयले जाल्यार ही जी भुरगीं हांगा आहा ही भुरग्यांचो फ्युचर ना. ही भुरगीं अशी हवेन भोंवतली. ही भुरगे हवेन भोंवतली आनी एक कोळसो पावयत रावतले कर्नाटकान. आमचो धंदो फक्त कोळसो पावोवपाचो, कोळसो आनी गांजा. म्हणून ही भ्रश्टाचारी जनता पार्टी म्हणून आमी हाचें नांव केल्लें आहा. बीजेपी म्हणटा ती पार्टी उरूंक ना. भारतीय जनता पार्टी उरूंक ना ती आतां जाल्यार ही भ्रश्टाचारी जनता पार्टी, फॅमिली राज फुडें व्हरपाची पार्टी. जे सगळे क्रिमिनल एलिमेंट्स आहा ते तांचे कडेन आहा, ह्याचे कडेन पयशे आहा तो मनीस. ही पार्टी तांची जाल्ली आहा. म्हणून ते जर कितें पयशे दितात, ते जर ते JBL स्पीकर घेतात
रिफ्यूज करत नाकात, सगळ्यांनी घेवचे. हे चोरयेचे पयशे, हे पयशे सारखे न्ही. हो मुखेलमंत्री जो फाल्यां येवपाचो आहा ताजे एक पयर वॉर्ड इलेक्शन जालें, वॉर्ड ताजे मतदारसंघान एक वॉर्ड इलेक्शन जालें. थंय ताणें भरमसाट पयशे म्हणले. सगळे लोक ताजे बरोबर पावले. ओपोजिशना बरोबर एक मनीस नाशिल्लो. इले सावांक चीफ मिनिस्टराचो कॅन्डिडेट पडलो. लोकांनी कितें दाखयलें? गरीब लोक ते साखळेचे लोक गरीब ते बावडे धुल्ल खावन खावन मिनेरांची काबार जाल्ले आहा. जावं पुढे तांणी तकली दाखयली. जिखतकरी जिखलो त्या मनशाक कॉंग्रेच्युलेट करपाक कोण ना, सगळे घरा रावल्या. पूण तांणी हुशारगिरीन तांणी दाखयलेलें आहा की स्वाभिमानी गोंयकार म्हणटा तो हुशार मनीस म्हूण. तशें हांगाय दाखोवपाची गरज आहा. कोणूय येता हय म्हणपाचें, कांय प्रॉब्लेम ना. पयशे दिता घेवपाचे, सगळे चोरयेचे पयशे, सगळे कोळशाचे पयशे, अडानीचे पयशे. हे ओगी रावप ना, सगळ्या कडच्यान घेवप. डेव्हलपमेंट करता म्हणटले, नोकऱ्यो दिता म्हणटले, खूब लोकांक नोकऱ्यो जाय. सगळ्यान हायस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेटान गोंय नंबर 4 बसता. आनी सांगतले आतां नोकऱ्यो दिता म्हणून. नोकऱ्यो तुमच्या खातीर न्ही ह्यो, नोकऱ्याच्यो पावण्यो चालू आहा. पयले एका बायलेक धरली. खंयची बायल ती? साखळेची बायल. 75 लाख रुपया घेताली एक PSI पोस्टा खातीर. PSIनूच कंप्लेन केली आनी तिका अरेस्ट केली. ती साखळेचीच कित्याक जाली, फातोर्डेची कित्याक न्ही? कित्याक हे हाजे जे वर्कर आसा ते हांगा आतां पोस्ट विकपाक ताची पावणी करूंक भोंवतात आतां रस्त्यार. सो बीजेपीचे वर्करांक जॉब मेळपाचे ना. बीजेपीन जाका पयशे, जाचे कडेन चड पयशे आहा, पैसा फेको तमाशा देखो, हो तांचो फॉर्मुला आसतलो. पूण हे सगळें तुमी तकलेन धरा की बीजेपी उरूंक ना. आनी जेन्ना सगळे गोंय एक जाल्लें आहा, जेन्ना हे NGO जे काल मेरेन म्हाका गाळी घालताले, पयरूच ताणें म्हाका चॅलेंज केल्ली आहा एक आठवड्यान NDA सोड म्हणून. आमी एक दिसान NDA सोडली म्हणून ताका हांगा मुद्दाम हाडला हांगा की जे चॅलेंज करपी लोकांनी आमचे जे मन परिवर्तन जे जालां, जे सगळे एक जावंक सोदता ते कित्याक एक जावंक सोदता ते तुमकां सांगतले आतां. एक सांगपाची चड गरज आहा. जेन्ना सगळे गोंयांत एक हवा चल्ल्या की बीजेपीक घरांत हाडया म्हणून, तेन्ना सडनली बोडटा जे एक हार्ट ऑफ फातोर्डा, थंय दुसरें कितें जावपाची गरज ना. थंय दुसरोच एक एक्युज्ड FIR फायल जाल्लो पेपरार आयिल्लो मनीस, ताका निवडून बाय डिफॉल्ट हाडपाची गरज ना. लोकमताचेर येदे व्हडले आयले, सगळे पेपराचेर येदे व्हडले आयले. दामू नायक खंय गेलो, खंयच्या बिळान लिपलो? सांग बरें, तुजे कावन्सिलर जर क्लीन आहा सांग. आमचेर जे येदे भितोरिनाचें लेटर जें धाडलां तें लेटर एनॉनिमस लेटर, ताका आवय बापूय कोण ना, फाटल्यान कोण तरी टायप करता धाडटा. हांव ताजेर डायरेक्ट एक्युजेशन करता कॅन्डिडेटाचेर. ही तुजेर केस आहा, ही FIR फायल जाल्ली आहा. फाल्यां जर तूं चार्जशीट जालो तुजें कितें जातलें? पूण म्हजो एक कॉल आहा की बीजेपीक आमी उडोवया, ह्या वॉर्डान उडोवया आनी बीजेपीचे बरोबर जॉयंट वेंचर कॅन्डिडेट घालया, तांचोय पराजय करुया आनी दाखोवन दिवया की आमी स्वाभिमानी गोंयकार म्हणून. ना जाल्यार आमकां कांय व्हॅल्यू ना. सेव गोवा नाव म्हणटा तें फॉर्मुला आहा. गोंय म्हणटा तें मागीर सेव करून कांय जावचें ना. गोंय आज साल्वार जावपाची गरज आहा. 2027 कोण आम आदमी पार्टी येतली आनी आमी गोंय साल्वार करतले, ते म्हणसर गोंय उठचें ना. ते म्हणसर गोंय घाटार व्हरून ते विकतले. गोंय साल्वार आज करूंक जाय आनी आज जर करतले जाल्यार टीम गोवा म्हणून आमी एक जावपाक जाय. आनी ही जर टीम गोवा आमी एक जातले जाल्यार पयलो स्टेप म्हणटा तो ह्या वॉर्डांनी आमी एकवटान मत मारून आमचे उमेदवारांक निवडून हाडूंक जाय. आनी उमेदवार जर निवडून आयले जाल्यार एक फ्युचर रेडी फातोर्डा जो एजेंडा आमी दिल्लो आहा, हो एजेंडा आमी हो तुमचो साकार करतले. हे स्वप्न आहा ते साकार करतले. हांव तुमकां उतर दितां. म्हजी 2 उतरां आयकली म्हण देव बरें करूं म्हणटा. सिंबल कितें आनी हे बॉलाचेर, बॉल म्हणटा तो फुटबॉल म्हणटा तो आमचो स्टेट स्पोर्ट. आनीक लास्ट बॅलेट पेपराचेर भितोरिनाचो सिंबल आहा बॉल. हे बॉलाचेर तुमी वोट मारून गोल मारतले आनी गोंयांत एक नवी दिशा दाखयतले ही आशा बाळगून म्हजी 2 उतरां आयकले म्हण देव बरें करूं. तुका सुरे सगळ्याक येवकार. हांव विकास भगत. विजय बाबान आतांच उल्लेख केलो की आमी ताका म्हणजे टिका करताले आनी पयर आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी प्रेस कॉन्फरन्सा भितर आमी सांगलें जो पर्यंत तूं NDA सोडना तो पर्यंत
आमी तुमच्या प्रचाराक येवचे नात. आमी आमचो प्रचार चालू केल्लो आसा. हाच्या व्यतिरिक्त मडगांवा भितर आमचे वेगवेगळे कार्यकर्ते, वेगवेगळे आमचे NGO जे एक्टिविस्ट आसात ते काम करतात. लोकांनी घरांनी वचून ते आमी काम करपाक सुरवात केल्ली आसा. हांव तुमकां इतल्याच खातीर सांगता की काळाची गरज आसा. खरो म्हणल्यार हांव भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो, विद्यार्थी परिशदेचोय बी कार्यकर्तो, अखिल भारतीय विद्यार्थी. म्हणजे ज्या वर्गाक आमी शिकले, ज्या वर्गाचे म्हणजे अटल बिहारी वाजपेयीन एक भाशण म्हाका याद जाता, पक्ष येतले पक्ष वतले, सरकार येतली सरकार वतली, पूण देश उरपाक जाय, देशाचें लोकतंत्र उरपाक जाय. ह्या स्कुलाक शिकले आमी विद्यार्थी. पूण ती भारतीय जनता पक्ष आनी आतांचो भारतीय जनता पक्षा भितर खूब फरक आयिल्लो आसा. आमी एक्टिविस्टांनी हांकां कित्याक सपोर्ट केलो जाल्यार ताका 3 कारणां आसात भावानो. तुम्ही मुद्दाम जर वचून पळयात, गोंया भितर कितलेशेच प्रोजेक्ट आसात. तो मागीर कोळशाचो आसात, डबल ट्रॅकिंगाचो आसात, एक्सपान्शन ऑफ हायवे आसात, मागीर मोल्याचो आसात, तामनार प्रोजेक्ट आसात, पोर्ट बील आसात. अशे कितलेशेच प्रोजेक्ट जे मूळ गोंयकाराक केन्नाच नाकात ते आमच्या माथ्यार मारपाचो प्रयत्न हो सरकार करता. आनी हो सरकारा भितर तुमी पळयात, मंत्रिमंडळा भितर पळयात, खंयचे कसले कसले मंत्री आसात ते. आनी दुसरी गजाल मुद्दाम उल्लेख करता हांव, कुडचड्यार वचून पळयात, आमी एक प्रयोग केल्लो स्वाभिमान म्हणून, आनी सगळ्या पक्षांक एकठांय हाडून आमी एक पॅनल तयार केल्लें आनी आमी 9 कॅन्डिडेट दवरले 15 भितर, आनी 4 जाणांक आमी सपोर्ट केल्लो. तातूंतलो एक कॅन्डिडेट आमचो आयलो, एक कॅन्डिडेट आमी सपोर्ट केल्लो आयलो, आनी बाकीचे 2 जाण आयले. 4 जाण सगळेच विरोधकांक आसले. आनी आमच्या कॅन्डिडेट 6 मतांनी 17, 25, 28 आनी 52 मतांनी पडले. आमकां दुख्ख जालेंच. ताजे नंतर गोरवां आंबडिता तसो आंबडीत एक मंत्री घेवन येता आनी मतदान केंद्राचेर बसता, आनी ताच्या दोळे मुखार 10 जाण घेनात, तातूंतले फक्त ताका 7 जाण मारतात आनी 30 जाण आमकां, म्हणजे आमी ज्या कॅन्डिडेट सपोर्ट केला ताका मतां मारतात. म्हणजे लोकांच्या मनाक कितें निर्णय आसा तातूंत पळयात भावानो. ह्या लोकांक लोक फक्त भितात, लॉलिपॉप दाखयतात ते जॉबाचे. अरे 9 वर्सां तुमचें सरकार आसलें मरे, खंय गेल्ले तेन्ना तो जॉब दिवपाक जालें ना दामूक. दामूचे बद्दल म्हाका आनी एक राग आसा. ताणें तांच्या भारतीय जनता पक्षाच्या एक कार्यकारिणीची बैठक जाली, त्या वेळाचेर ताणें सांगलें की आपूण ह्या गोंया भितर जितले प्रोजेक्ट जे आसात त्या प्रोजेक्टाक आपूण समर्थन करता म्हणून एक रेझोल्युशन पास केलें. आनी तो म्हणटा फक्त लोकांक जॉब जाय म्हणून, कोळशाचे बिशाचे एनवायरमेंटाचे आपल्या पडून गेल्ले ना म्हणून. अरे पापया, 25 जावं 50 जावं 100 वर्सां फाटीं वचून पळय, गोंयकार जगलो नासलो, गव्हर्मेंट जॉबूच आहले. म्हजे घराक कोणाकूच गव्हर्मेंट जॉब ना, आमी बरे भशेन पोट भरतात, वरात जगतात आमी. तूं गव्हर्मेंटाचे जॉब दिता म्हणटकीर गोंयकार फाटल्यान सिलिंडर लावपाचो ऑक्सिजनाचो आनी गव्हर्मेंट जॉब करून ते पयशे ऑक्सिजनाक घालपाचे. तुमी झाडां मारतात ताजेर तुमी उलयनात. आमचे करमळघाट काबार करपाचो आसा, प्रशांत सर आसा, ताणें एक ताजेर बायटय दिल्लो करमळघाटाचेर. मागीर कामां बंद दवरले, आमी कोर्टाक वयचें पडलें. म्हणून सांगता, साश्टीकार जे आसा, सालसेतीतलें दर आंदोलन हे साश्टींतल्यान सुरू जालां. मागीर ते भाशेचे आसत, ओपिनियन पोलाचे आसत, गोंय स्वतंत्र्याचे आसत, दर वेळ हे सालसेतकार मोठ्या प्रमाणान उबे रावले आनी बदल हाडलो. म्हणून म्हणटा आमी एक्साराचें एक पावलो मारया. आमी जर ह्या निवडणुकीक जर तांकां तांचे चुकून सुद्दां पॅनल आयले जाल्यार ते म्हणटले लोकांक सगळ्याक कोळसो जाय, लोकांक डबल ट्रॅकिंग जाय, लोकांक एनवायरमेंटाचे पडून गेले ना, आमच्या सरकारान लोकांक बरें दिलां म्हूण निवडून आयले म्हणून तुमचे कडेन आमी नमळायेन मागतात. एक गोंयकार म्हणून आमी तुमचे कडेन नमळायेन मागतात की हे इलेक्शनाक खंयच्याच पद्दतीन तांचो एकूय कॅन्डिडेट येवपाक जायना. जर आयलो जाल्यार ते म्हणटले लोकांनी आमकां मॅन्डेट दिला म्हणून. जशें ह्याचे जिल्हा परिशदेचे इलेक्शन जाल्ले त्या वेळाचेर तांचे बीजेपीचे निवडून आयले उपरांत ताणें सांगलें लोकांक जे सरकार चल्लां तें बरें चल्लां, लोकांक सरकार आवडटा म्हणून निवडून दिला म्हणून. म्हाका तुमकां एक प्रश्न करपाचो आसा, तुमी भारतीय जनता पक्षाच्या कॅन्डिडेटाक मत मारतले? मोठ्यान उलयात, मारतले? मारनाकात. हो गोंय, सगळें गोंय, आख्खें गोंय तुमचे कडेन आशेन पळयता. जर चुकून सुद्दां भारतीय जनता पक्षाचे जर पॅनल आयलें जाय जाल्यार हे मनीस म्हणटले लोकांक हे कांयच कोळशाचे बी पडून गेले ना म्हणून. आमी जर आयज आवाज केलो ना, येणारो काळात एक 25 वर्सांनी 50 वर्सांनी आमी जेन्ना आमचे भुरगे म्हणटाले ज्या वेळाचे कोळशा सारखे प्रोजेक्ट येताले, डबल ट्रॅकिंगाचे प्रोजेक्ट येताले, तुमी खंय आसले काय म्हणून आमी तुमचे कडेन नमळायेन मागपाक आयला. आमी सगळ्या एनजीओनी एकवट केला आनी आमी मागतात ती येणारी जी विधानसभेची निवडणूक आसा जाल्यार ते आनी विजय बाबान ताची लीड घेवपाक जाय. ते अलायन्सा भितर ताणें आपलो मोठो वांटो दाखोवन ताणें वचपाक जाय. कारण एक म्हण आसा कोंकणीन, काट्यान कांटो काडप किंवा लोखणान लोखण कापप. जर तो सरकार घडोवपाक शकतालो गेल्ले वेळार जाल्यार 2022 तो भारतीय जनता पक्षाचे सरकार येवपाक दिवपाक
शकना हा कापस्ता ताजे मदीं आसा काय ना म्हणूनच हांव मागता भावना आमकां आमच्या मुखार गोंय साल्वार करपाचे जर एक प्रश्न येता जाल्यार गोंय मुखार जर सद्याक तरी आमकां कोणी लिडर दिसता जाल्यार तो विजय जो गोंय सांबाळपाक शकतलो म्हणून हांव तुमचे कडेन परत एकदां मागता जे पॅनला भितर जितले उमेदवार जे मडगांवा भितर दवरलात विजय बाबान आनी दिगंबर कामतीन अलायन्स करून त्या सगळ्यांक तुमी निवडून दिया आनी तुमी निवडून दितली हेजी एक आस्त बाळगिता आनी तमाम गोंयकाराच्या वतीन तुमकां परत एकदां नमळायन मागणें मारता भोवसंख्येन तुमी भायर सरात आनी मतदानाक सगळ्या अलायन्साच्या उमेदवाराक निवडून दिया देव बरें करूं पयले सुवातेर सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तुमी हांगा हाजीर जाले आनी आमकां हो एक कोट दाखयलो म्हण आनी हांव आनी चड सांगना कित्याक आतां कोट लागला आमकां बंद करपा पडटलें आनी बाब विजय आमच्या बाबीचे सद्या तुमकां सांगलां आमच्या एमएलएन की काम जें कितें आहा तें म्हाजे कडेन करून घेतलो म्हणून आनी खरेंच हांव निवडून येयलो म्हणटकच जें ताणें कितें सांगलां तें हांव सगळें करतलो आनी तशेंच आमच्या ग्लेनाकूय हांव पयलो देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेणें येवन आमकां हो सपोर्ट दिलो म्हाका म्हजे बरोबर भोंवता आनी सगळ्याक हें करता की म्हाका निवडून येवपाक जाय म्हणून तोय खूब त्रास काडटा आनीक जशें तेणें सांगलां तेगेलें काम थोडें पेंडींग उरलां आनी जायते तेणें हें करून दवरलां सो म्हाकाय तें इजी आसतलें आनी हांव तेगेलो सांगात घेवन ती सगळीं कामां करून दितलो आनी म्हजो सिंबॉल बॉल देखून तुमकां सगळ्यां कडेन तुमचे कडेन मागता की ह्या बॉलाचेर शिको मारात आनी म्हाका निवडून हाडात आनीक हांव तुमकां हें सांगून देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं शेवटाक एकूच कांतार उरलेलें जें बरयलां मिनी मारियोन खास सर विजय सरदेसायचे वयर हें कांतार म्हणटा मिनीन मारियो रस्त्यान वयताना बोबाड जाता मोठी सगळी सुणी बुकत लागतात तिचे फाटी बुकतात ते सुण्याची कॅर करना चलत रावता वाटी सुणी बुकत आसात ती काणार पावली होती सुण्या पोरी बुकतात थोडे मुर्शाची जात फकत उलयता पूण खायचे करिना मात वळखाम कोत्ता ताका दिना आपलो सांगात वळखाम कोत्ता ताचो ते तयार घेवून घात सुण्या पोरी बुकता थोडे मनशाची जात फकत उलयता पूण खायचे करिना मात वळखाम कोत्ता ताका दिना आपलो सांगात वळखाम कोत्ता ताचो ते तयार घेवून घात एक मनशाची खबर हांव तुमकां सांगोन ना बेश्टी तो स्वभावान सादो दिसता बरोच बाबा मोस्ती तो बेश्टोच बादेस रावता शास्त्री तो बऱ्याक बरो वायटाक वायट तेवोवपी काश्टी लोक चिंतूंक पडटले ओ कोण मनीस काय लोकांक जाप कोत्ता म्हणून बाबा आनीक बाय बातोळदाचो लोक ताची कोत्ता आपुरबाय तो आनीक दुसरो नुसर विजय सारदेसाय लोक चिंतूंक पडटले वो कोण मनीस काय लोकांक जाप कोत्ता म्हणून बाबा आनीक बाय बातोळदाचो लोक ताची कोत्ता आपुरबाय तो आनीक दुसरो नुसर विजय सारदेसाय तो एसेंब्लीन झगडटात गोंयकारांक मोगाचो वाग तो कायद्यान उलयता म्हूण थोडे कोल्याक येता राग जातकाक लागोन दुसऱ्या भाशेक मारिना तो लाग बसलो मनीस लोकांक मेळून गोंयकारांक मोडलें बाग गोवा फॉवर्ड पार्टी घासता आखे गोंये पातो जावन ताणें जायतेच केलां नोये लायट्यो रस्ते केल्यात वयल्यात हांवें तुवें तोंड उगडून सांगा तुमकां आनीक कितें जायें गोवा फॉवर्ड पार्टी घासता आखे गोंये
फातोड्रांत ताणे लायटेच केला लोये लायट्यो रस्ते केल्यात पयल्यात आखे तुवें तोंड उक्ते करून सांगात आनी कितें जाये सरान पातळ दाफोबड पॅनल केला गोट म्युन्सिपालिटीचे इलेक्शनाक कोरा सापोट सगळे धर्माचे पुलीस बसल्यात दाखोवंक एक वोट निवडून तांकां आडात दिवन मोलादीक वोट निवडून तांकां आडात दिवन मोलादीक वोट तशेंच भितर नाकूय तुमी कोरा सापोट तशेंच भितर नाकूय तुमी कोरा सापोट देव बरें करूं आमचे भितर नापासो तुमी एकटवले देखून हांव तुमकां काल सांगता देव बरें करूं म्हणटा जायते तियात्र शांतारा म्हणून आयलेले ताचो भावूय रॉन्स आयलोलो ताका खंय प्रोग्राम आसलो ते उपरांत तो आयलो पूण मिटिंगेक लागून म्हणूंक मेळोंक ना ताकाय हांव काल सांगता देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळे आमचे तियात्र काल सांगता देव बरें करूं म्हणटा